हे आमगेले सगळे नीज गोंयकार, ओरात गोंयकार. हे मुगेले मुगले मुगे बरो धाकटो भुरगेपणाचो फ्रेंड साबियो आनी तो टॅक्सी युनियना वायस प्रेसिडेंट. हांवें आनी भुरगेपणासून आमी एक एक फ्रेंडशीप आहा. आमी एमगेले हेगे पांय देखून पयले टॅक्सी ड्रायव्हर हे जो कश्ट कोताय, जो मेहनत कोताय, तो लोकां मुखार हाडपाक लोकांक कोडो देखून जाय की हो कश्ट कोताय ते, सॅक्रिफायस कोताय ते दीस रात घरा भायर आसून एक फॅमिली कांय इंटरेक्शन आसना, तेमगेले फॅमिली गॅदरींग आसना. आनी ही दूख आमकां देखून जाता की जेन्ना आमकां सगल्यांक आमगे टॅक्सी भावांक एश कोन रस्त्याचेर हाडूं पडटा म्हणून. हे आयज कितें येयलाय तेमगे हक्का झगडपाक for their rightful they've come here out and it's embarrassing, सारकें शॉकिंग जायते चेले. म्हाका हांव येयले तेदो हांव वारका आसून येयला, सो म्हाका हांव रस्त्या भितर येत म्हाका हिंग कसाबा दिसलोलो. अजमल कसाबा कोण टेररिस्ट आसा जाल्यार म्हाका आमगे नीज गोंयकार टॅक्सी भावां लागून इतलो पुलीस रे अजाप दिसता म्हाका. हांव सरकारा सांगपा सोदिता आमी भिवपाचे मनीस न्हू. हेजा पयले देखून भरपूर भिवपा ट्राय केली, भिवोवपा ट्राय केली तुमी सगल्यांनी सरकाराक भितर आहाय तेमी, but we will not get scared. मुजे भाशेन आनी जायते साश्टीचे न्हू ऑल ओवर गोवा सून लोक proudly we will support the taxi drivers, the taxi union, irrespective of whatever decision the government take. आनी कितले फोर्स हाडाय तुमी, हांव पुलिसाचो हिंगा ब्लेम कोना. हाल्यां आनी एमगे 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 पोटाचे येयले त्या हाल सिलेक्शन पुलीस सिलेक्शनाचे येत हाल बिहार सोन कर्नाटका सोन तेम घालीत ते पुलिसान भितर. You know the government of Goa has to be very serious about this. They have to realise that these are local नीज गोंयकार हे टॅक्सी ड्रायव्हर, हे भायले न्हू, हे उडुपीचे न्हू, हे कर्नाटका न्हू, हे महाराष्ट्रा न्हू. आनी हेमकां जोरी तर तुमी एश कोन रस्त्याचे आतां हो दोंद्या टायम मरे तेमगेलो. आयज मंडे, तेमगे घराको बायल भुरगीं आहाय, भुरग्यां जेयतो कितली, what will the children eat? School जाले, इस्कोल आयज कितली म्हारग जाले, books, the education is become so expensive, the health sector is become so expensive. तेमगे घराको रीण बी काण हें गाड गेलो आहे. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12-15 फायव स्टार आहे, सगले फायव स्टारान तेमकां सांगिलां तुमी क्रिस्ता गाडी काडाय म्हूण. क्रिस्ता गाडी दिसती पडाय टॅक्सी ड्रायव्हराले कितकोन काडटे तेम, कितके कितू गोश्टान त्यो गाडी काडाय ते गव्हर्मेंटा सरकारा खबर आहा. सगल्यांनी भांगरा लोन दवरलो, घराचे लोन घेवन सगळे दोन दोन एक कोताय ते टॅक्सीचे. अरे एश कोन तेमकां इतलो कोश्ट करप म्हणल्यार it's wrong. हांव प्रमोद सावंताक मागोता, तूं आमचो CM, head of the state तूं, तेच भाशेन हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणटाय तो गोंयकार न्हू. हांवें सद्दां मुळा हो भायलो हो होकोच नांवान गोंयकार हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा तो, हेका पयलीं काडपा जाय गोंयतू भायर. You have to throw him out of Goa. Till that time Mauvin Godinho is the transport minister. आमचे गोंयकाराचे, आमचे गोंयचे टॅक्सीवाल्याचे काय कोणू बरें चिंतपाना ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान. तेका तो पासत हिंगा एक कोश्ट आम we will always be facing this. I want to assure all my taxi brothers, काय आतां हाल इलेक्शन काय नाय, पोर काय नाय, आम हेज्या पयलीं देखून झगडले, आयज देखून झगताय, हाल देखून झगतले. हिंगा कांय पॉलिटिक्स काय ना. हांव मागता सरकारा कडेन ते भाशेन सगले पॉलिटिकल लिडर्सा कडेन भियोन रावनाकाय, वोट बँका चिंतनाकाय. आयज भायर सराय दाखोवया तूं आहाय जाल्यार तेमचे बारा बिस्ते फोन मान सोशल मिडियाचेर दाखयनाकाय, रावाय उबे तेमचे बारा कापसता जाल्यार तुमकां सगल्यांक. So it's my humble request to the Chief Minister of Goa and the government of Goa, please come and support this taxi union drivers and make sure. आम जाले आमगे बाणाल कॉन्स्टिट्युएन्सी, हांव तुका घरात सांगता, आमी आडायपा आमी भरपूर आमकां गाडसोय, आम केन्ना बिल नाय. आतां जर तर तुमी एक एश कोन हे आमगे भुरग्यां भाशेन जायते आमगे भुरग्यांचे थिंग केस घालीत आहाय कोलवा पुलीस स्टेशनार, जायते अंदा कानून चलता, पूण आम ते कांय एकले सोडनाय. We will never leave them alone. I am assuring the taxi union, specially आमचे नीज गोंयकार भाव जे आहाय, तुमचे कोच तुमी जे ट्रबल गोताय ते, we will not, y'all are not alone. तूं मुखार सोराय, आम आहाय तुजे बारा, तुमचे बारा, सगळ्यां बारा. मागीर तांकां ती एचएसआरपी नंबर प्लेट येयली, अशें कितें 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 चालू. So why it is happening? बोडोस भरपा मरे ते कितें कोतले आनी तो मोवीन गुदीन आहा तो बोडोस भरपाक कितलो कोतलो, तो फार्म हावसाक केसो बांदगोड कोत्तो तेका चोवपा लाय पळय वचपा लाय. कितले घर काबार केलाय तेणे फार्म हावसा भितर. हिंग आमी आतां आमगे टॅक्सी ड्रायव्हराक घर काबार करूं येयलें तूं, हांव डायरेक्ट सांगत तुका कापासता जाल्यार मुजे देखून एक एफआयआर घाल तूं Mauvin Godinho. This is not right. तुगे घराको देखून भुरगीं आहा, बाप चेड आहा तुगेलो, एश कोन लोकांले पोटाचे येयनाका. You know it's wrong. तुवें एग्रीगेटर गायलाय, मागीर आनी कितें गायला, मागीर आनी अरे कितले देखून कोश्ट घेतले रे हे भुरगे. How much मागीर ओला उबर येता म्हूण आतां कानाको येता. कितें गोंय एक धाकटेशें आमगेलें. There is no population that's big enough to get Ola and Uber here. आमी टॅक्सी ड्रायव्हर आमी सगळे ऑर्रात. The most safest state in Goa today is the most safest state in India is Goa today. कित्याक the first stakeholder of tourism is our taxi unions. पयलो स्टेक होल्डर हे हॉटेल वॉटेल. मागीर हॉटेल जेन्ना येताले आमचे साश्टीन स्पेशली सगल्यांक सांगलो, सांगून दवरलो आहा बाबा तुमी हॉटेल घाताय घालाय, एम्प्लॉयमेंट व्हेरी गूड. पूण तेच भाशेन एक टॅक्सी स्टँड आसता आनी ते टॅक्सी स्टँड देखून ना जाल्यार हे हुंयसोन जोडले रे बाबा. आनी हे घराको कितें वतले बायल भुरग्यांकू मायक पायकू सगले मारोक जालो आहा गोंयांत. तुगे हेल्थ सेक्टर, एड्युकेशन सेक्टर हाल कितें भुरग्यांक एक एड्युकेशन एक एडमिशन जाय, पायक जाणटे पायक मायक हॉस्पिटलार व्हरो जाय, पयशे खंयसून येतले आमकां. So we I want to just you know make the government of Goa तूं मातशें सिरियस जावय. You have to be very serious with this. Again and again getting the taxi आमगे टॅक्सी भाव एक गोड गोडे एश कोन रस्त्याचे हाडप रॉंग. आमकां देखून बरें दिसना एश कोन चोयना. इतले पुलीस रे बाबा, हांवें केन्ना इतले पुलीस गोंयांत एश कोन चोयले नाय. आनी कोण आहाय रे गोंयकारां लागून गोंयांत गोंयकारांकूच पुलीस एश कोन action. So it's very shocking and it's very sad. If you see, I'm not at all happy with the police arrangement made here. हे सगळे आमगेले पिसफूल गोंयकार भाव हेमचे लागून हेतू पुलीस हाडप सारकें रॉंग प्रमोद सावंत सरकाराले. हांव मागता जात जाल्यार हेमगे टेबलाचेर बसोन उलोवप पुराय, do a dialogue and finish this off. No one is happy over here. No will the government of Goa be happy, no will we be happy. And till the time we are alive, we are with the taxi union. And हांव शाबासकी दिता सावयो बाबाक, आमगे बाणाले बुरतो तेणे हो जो एक इनिशिएटीव मुखार काडलो, सार और रात गेलो तो मुखार. आनी हांवें सावयोक सद्दां सांगिलां, सावयो हांव आहा पॉलिटिक्स येतले वयतले, हिंग पॉलिटिक्स करूं जायना. हांवें खूद आयज मुगे नांवाचें वॉरन आलेमा म्हूण हांवें इन्वर्ट केला ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक. So there is no politics. I would request all the political parties and social workers, जे भाशेन तुमी बिल्डर कम्युनिटी एगेन्स्ट वयताय, जे भाशेन तुमी हेजे तेजे तेजे एगेन्स्ट वयताय, आयज तुमी सगल्यांक दिश्टी पडपाक जाय आसलोले. म्हाका अजून कोण दिश्टी पडना. कोण येयले जाल्यार हांव तांकां शाबासकी दिता, पूण कोण येयले नाय ते लिडर व्हडलो व्हडलो ते गोंयचे. आयज येया हिंगा 2027 I म्हणल्यार 2026 येयना काय, आयज येयाय आनी तेमगे आमकां तुमगे सपोर्ट दाखोवया. कित्याक लोकांक देखून कडो जाय. आनी हे हांव मिडिया भावांक मागोता, हे जे थोडे जाण आहाय पॉलिटिकल जे आमगे टॅक्सी भावांक माफिया म्हणटाय, ते माफिया उतर म्हळ्यार बिस्तें उतर न्हू. आमगेले नीज गोंयकार भावांक माफिया म्हणप म्हळ्यार राग न्हू, म्हाका एक दूख जाता. खरें माफिया येचो हिंग तूं बोटीचे गेले कासिनोन ते माफिया, थिंग बोटीचे प्रोस्टिट्युशन चलता, गॅम्बलिंग चलता, इलिगल हें चलता, तुगेले पयशे हें चलता. थिंग काय कोण कित्याक कोना रे, थिंग कित्याक पुलीस जाणाय रे. थिंग तूं रातचो वच, थिंग प्रोस्टिट्युशन चलता, थिंग ड्रग्स चलताय, हवाला पयशे येताय थिंगा, आं मर्डर जाताय. थिंग कांय कोण कित्याक कांय कोना, थिंग कित्याक पुलीस वचनाय रे. थिंग पुलीस ते पात्रांव एस्कॉर्ट कोताय आनी आमगे नीज गोंयकारांक हिंग धरून येयले. लॉस दिसता म्हाका हे सरकाराक, लॉस दिसप तेमी. सो I request, आमी केन्ना आमी तुमकां सांगता, आमी सारके पिसफूल गोंयकार, पूण आमी कांकणां घायले न्हय. आमी हेज्या पयलीं देखून दाखोवन दिलो आहा आनी मुखार देखून दाखोवन दितले. आमकां आमची तोकली गरम कोनाका. आमी ऑर्राद गोंयकार, आमगे कोश्टा जोण खावपी, आमी केन्ना कोणाक भीक मागील ना आनी ना पूण आम सरकाराक देखून भीक मागनाय. आमचे अधिकार, what is in our right, Just give us that. That's all the request that we have.